बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वस्फोट तुमचे सोबे असू. मोगाळ बाबा बोळिनो आयज आमी ह्या जाग्यार हाजीर जाल्या. दोनया देवाक काळजांतान आर्गां घेवन आमकां गिरोले सृश्टी पासप उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, चडात आनी वाडात, प्रितूम भरात आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात आनी दोनी कोण चलोयात. आयज आमचे नदरेक दिसता त्या शेतांचेर जायत्या झाडांचो वावर आसा. भोव करून आमच्या गांवच्या शेतकाऱ्यांचो. रोयता तें देव वाडयता आनी फळांनी भरता. तर सगळ्या शेतां भाटांचेर आनी फळांचेर आशिर्वाद घालून कोश्टी वावराड्यांक बरी फळां, बरी भलायकी आनी खुशाल बरी दवर म्हूण ह्या वेळार ह्या जाग्यार आमी तुजे लागीं मागता बाबा. लुकाच्या शिवार्थान वाचप. मागीर तांणी तांकां सांगलें, चक्रे धरात आनी दोन गिरेस्तकायेची आशा सारकीच सोडून दियात. कित्याक कोणाक पुष्कळ गिरेस्तकाय आसली जाल्यार तांची जीव तिचेर दडलेलें ना. मागीर तांणी तांकां एक वापार सांगली. एक गिरेस्त मनीस आसलो आनी ताच्या शेता भाटांत खूब पीक जालें. तेन्ना तो आपणाच भितर चिंतून पडलो, म्हजो पीक पाडो भरून दवरो, म्हज्या लागीं जागो ना, हांवें कितें करचें? आनी ताणें म्हणलें, अशें करतलो, म्हजे कोडे मोडून तांचे खंय व्हडले बांदतलो आनी म्हज्या शेता भाटाचें सगळें उत्पन्न आनी म्हजो आस्तेमाल तातूंत भरून दवरतलो. मागीर म्हाकाच अशें म्हणटलो, जिवा म्हज्या 16 वर्सां परस खूब माल तुजे आदीं आसा, विसर घे, खा पिये आनी मौज मार. पूण देवान ताका म्हणलें, आरे कुशा, आयज राती तुजे कडलो तुजो जीव परत मागचो आसा. म्हणटच तुवें तयार करून दवरलाय तें कोणाक? आपणाक थेगे एकठांय करतात, पूण देवा मुखार गिरेस्त जावंक ना. तांची घट ही. देवाचें उतरलें. मोगशा बाबडो आतांच देवाचें उतर आयकलो. ह्या शेतकाऱ्याक एक कोरोना जालें, आपलें पीक भरपूर जालें देखून आनी तो पिकेचेरूच पातयेवन रावलो. जितून आतां बरो खुशालकायेन आनीक आशीपणान जिवीत जियेतलो म्हणून ताका गमक नासली की आयज देव ताचो आत्मो व्हरत म्हणून. आमच्या जिवितांत आमी जायतीं शेतकारी हांगा गांवची जायतो वावर, जायतो कोस्ट तुमी करतात आनी आमी जाणा आमचो कोस्ट एक आनी देवाची शक्ती दुसरी. देवाक जाय जाल्यार कित्याक देवूच ही शेतां भाटां वाडयता. पीक देवाच्या हातांत आसा. आमी जाणा चड पावस पडलो जायतीं शेतां पिड्यार जालीं. म्हणटूच आमच्या हातांत कांय ना, सगळें देवाच्या हातांत आसा. आमच्या हातांत आसा आमचो वावर, आमची घाम, आमची रोयत, आमचे एफर्ट्स. म्हणटूच हे आमी ल्हानपणान देवाचेर पातयेवन देवान आमकां दिल्यात हे देणें गूण घेवनूच आमी ह्यो शेतां भाटां आमी रोयता आनी उडास दसो. आमी फाल्यां कितलीं हुशार जावं तकलेर
व्हडले आमी दोतोर इंजिनियर जावं पूण दुसरो फाल्यां शेतां रोवपाचो लोक ना जाल्यार कोण कितें खातलो हो व्हडलो प्रश्न. ताका लागून आमचो भारत सदांच एग्रीकल्चरल कंट्री म्हणून वळखता. ताका लागून फाल्यां सगळ्या तरांचेर इकॉनॉमीक क्रायसीस जाले पासून सगळो लोक जरी तर हो आमी भारतांत जरी तर भात ओर गंव दुसरे पीक जाता जाल्यार आमी भुकेन पडचे ना. पूण ज्या देशांनी ज्या गांवांनी शेतां वाठारांत ताचेर व्हडली पिडाय येतली. म्हणटच मनीस जात संवसारांत जिवी आसो पर्यंत आमकां शेत आनी भाट गरजेचें. हेच मोदीन धरून आमी आमचे आसात आनी उरल्या ती शेतां भाटांत राखचे जावन हे आमचे आवडे आसूं. शेतां आसात आयज मेकनायज्ड फार्मींग म्हूण जाता उपयोग करून ताचो फायदो काडून आमी शेतां जाता तितली रावपाक आमी प्रयत्न करचे. आमकां आमची शेबासकी आमच्या गांवच्या शेतकाऱ्या पासून जरी तर तुमी वचनात पूण दुसऱ्याक घालून तरी ही शेतां रोयता आनी आमची भाटां सांबाळ्यात, आमची झाडां पेडां सांबाळ्यात. ही आमची तोडी वो आमची शेतां आसात ती आयज तुमी सांबाळ्यात देखून तुमकां शेतकाऱ्याक आयज हांव आभारी आनी केले भाशेन देव बरें करूं म्हणटा. आनी जाता तितलो तुमी ही शेतां राखची सांबाळची आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर आसतलोच. तर आयज केले भाशेन आमी सगळे एकठांय जावन ह्या आमच्या खर्चाचेर आशिर्वाद घालतना आख्याच गांवच्या आमच्या पिकेचेर आमी आशिर्वाद घालता, तुमच्या वावराचेर आमी आशिर्वाद घालता आनी जी पीक जावपाचें आसा ती देवा बरे भशेन आनीक आमकां फावो करची जावं ती आमचे आवडे. थोडी मागणी ह्या वेळार आमी देवाच्या हातांत घालुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूत कर. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूत कर. आमच्या गोंयच्या दर प्रांतांत गोंयचें पर्यावरण राखून दवरूंक जायतो हुस्को परगट्टा. त्या खातीर सगळ्या इगर्जांनी जावं कपेलांनी नव्यानं एक तरी विशय सृश्टी वयर शिकवण दिवंक आमच्या बिस्म साहेबाची मागणी. आमच्या पाद्रींनी देवाच्या उतराच्या उजवाडान हो विशय पूर्णपणे समजून घेवन आपल्या पोरचेक बरे भाशेन समजावंक प्रयत्न केल्यार पुरो म्हूण मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूत कर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी जमनीचो दुरुपयोग करिनासतना आपले पोरचेक जमनीचो बरे तरेन उपयोग करूंक शिकोवंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूत कर. आमच्या गांवांनी तशेंच आख्ख्या संवसाराचे जमनीचे जबाबदारी आमच्या बापान आमच्या हातांत घाल्या. तिची बरे तरेन देखरेख करूंक आमकां सगळ्यांक बापाची कृपा मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकूत कर. आमचो पालविकार आमकां दिसा दिसपट्टी सृश्टीची जागृताय दिता. तर ताका आनी ताचे वावराचेर बापाचो आशिर्वाद मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. देवान मनशा कुला लागीं केलोलो करार बरे भाशेन आमच्या पुर्वजांनी सांबाळून दवरलो. तांचे मोड आमी समजून ते सांबाळूंक देवाची कृपा आमकां मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. झाडां बेडां रानां दोंगर आनी जनावरांचो सांबाळ करप म्हणल्यार रोसनार देवाक सहकारी जावप. तर जण एकल्यान सृश्टीचो आनी देवान दिलोल्या दानाचो सांबाळ करूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. आमची उरलेली मागणी केली भाशेन हे शेत रोवंक आदार दिल्ले आमच्या भावाक शेगडना पासून आमी दीन वाचता. ताचेर आमी देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागता ताच्या कामाचेर आनी वावराचेर. आनी ह्या वेळार आमी सगळीं एकठांय जाल्यार थोडे मागणी आमी केल्यात उरलेली सगळीं एकठांय करून आमी जेजू शिकयल्या मागणे म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो
आणि आमचे स्वतः गोष्टींना तुझी आमची पात्रां बघोस आणि आमकां ताळये पडूंक दिवं नाका वायटांतली आमकां निवड तूं आमची आवय ह्या गांवाक राख आमची शेतां भाटां आमची जनावरां आमची झाडां पेडां आणि आमचे कुटुंब आमचो वाव धंदो ताचेर किरीत भाशेन तुजो आशिर्वाद आमी मागता नोमान मुरे कृपेन मुरे सर्वेस हो तुजी दया आसता वसलेल्या मुरे तूं सुरय आनी सुरय तुजो पूत जेसू बायबली मुरे देवाची माय आम्हा पापया खातीर विनंती कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक प्रार्थया स्वर्गीच्या बापा आजच्या दिसा साबणमाची परब समोर उठतना एका पुढे वतम्यासर सरकार मारून गेली आमच्या गावात आम्ही या पिकेचेर आशीर्वाद आम्ही मागता जी पीक अजून जावपाची आसा ते पिकेचेर तुजो आशीर्वाद घाल आनी आमच्या गांवच्या महामंडळांक शेतकाऱ्यांक बरी पीक फावो जावन ताच्या वावराचो फळ ताचे गामेचो फळ तांकां फावो जावं जरी तर आमचे बरे पीक जावना जाल्यार तूंच तांकां तुजो आदार दी आनी तांकां सांबाळ आनी आमची सगळीं शेतां भाटां आनी जनावरां बरे भाशेन तूंच राख आनी सांबाळ हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आनी सोड दिला देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमच्या शेताचेर भाटाचेर वावराचेर आशिर्वाद घालून गायन गावची तुम्ही सुभागी सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं कितें भाशेन ह्या मागण्यांत वांटो घेतल्या पासत आनी सगळी मिसाची तयारी केल्ली आमच्या गांवच्या शेतकारांनी तुमकां देव बरें करूं आनी सोगतूच चाव आनी सान्नां आसात सगळ्यांनी घेवचें म्हूण मागता आजच्या दिसाची परबी तुमकां सगळ्यांक हॅपी फिस्ट आनी गॉड ब्लेस यू